भाई आम्ही येदो रस्त्यार पयलें येताना की सगळे तुमी जमलेले थंयसर आनी एक टॅक्सी उबी आसली. एक्झॅक्ट मॅटर कितें जाला तें? एक्झॅक्ट मॅटर कितें जालो की आयज आमची नाटक आसलें देवळान की फाल्यां आमची रामनमी म्हणून. सो आमी सगळे नाटकाक आसले. सो नाटकाचे आमी घरा येताले नाटक कॉपार बिजान. सो धाकटू शिरोडकर म्हणटा देवानंद शिरोडकर तेंच्या कडेन लोक जमलेले. सो आमी हांव आनी फ्रेंड आमी मातशे वयताले टिट्यार आमच्या वाटेन. सो आमी रावले विचारले कितें जालें काय म्हणून कित्याक लोक जमल्या म्हणून. सो तितल्यान आमकां तेणी म्हटलें की आपल्या घरा कडेन एक गॅरेज आसा ऑपोजीट घराच्या फुडल्यान थंय एक चोर येयला म्हणून भितर. गाडी तेणी पार्क केली स्विफ्ट व्हायट कलर. सो आमी ताका विचारलें कितें जालें चोर आसा. सो आमी भितर गेले. सो भितर गेले म्हटल्यार तो फाटसून बोवाळ आमचो आयकून तो फाटसून शेतानसून तो पळलो. शेतानसून पळलो की आमी तितल्यान आमी धाकटूक म्हटलें की पुलिसेक फोन मारया. पुलीस बी येयले. सो आमी रातीन कॉन्टॅक्ट बी केलो नंबराचेर हेजेरसून ओनराक बी कॉल केलो. ओनरान येता म्हटलें. सो आमी तितले एक 10-15 मिनटान आमी म्हटलें की बेश्टो आमी ताका फुडें एक नोट करया. तो येतालो भितरले तेणी ट्रे येयली आनी खूब कितें सामान येयल्लें. सो आयज तो सारको फुटेजीर आमचे कडेन मेवला की तो फुटेज सारको भितर चोर सारको पेट्रोलाची पोती बिती बांदून तेणें ऑलरेडी दवरलेली शॅम्पूचे डोबे बी आसले गाडी धुता त्यो. सो तेणी धापून दवरलेले सगळे व्हरता म्हटली चोरपाक ऑलरेडी. सो तितल्यान आमी ताका विचारलें की बाबा तूं अशें कित्याक करता काय म्हणून. तेणी आमकां डायरेक्ट आन्सर दिलो की ना आपूण जस्ट असो भाडें घेवन येतालो आनी तो येयल्लो गाडी घेवन हेच्या पयलीं तेणी एक्सेप्ट केला आपूण की हेच्या पयलीं आपूण तेणी चोरला म्हणून. सो ताका थंय रायट हँडेड आमी धरलेलो आसा सारको. कितें वस्तू कितें चोरले तेणें वस्तू सद्या? तेणी शॅम्पूचे डोबे आसा ज्यो गाडी आमी वॉश करता तेजो बिझनस आसा रेंटा बायकाचो. सो रेंटा काराचो तो धुतालो गाडी धुवपाचो शॅम्पू आसता तेणी बेरलाची प्लस ट्रे आसली प्लस आनी कितें सामान आसलें तो चोरून व्हरतालो. हेच्या पयलीं तेका वळखता तें अंजुनचो बीन खंयचो अंजुनचा म्हणजे कितें आसा तो पयलीं हांगासर ड्रायव्हर रावलेलो आसा. ड्रायव्हर तो रावलेलो आसा आनी ताका कितें मनशाक कितें ऑन द स्पॉट की प्लेस कळपाक शकना खंयसर तुजी गॅरेज आसा घर आसा खंयसर सामान दवरता ती. ताका ती कितें ड्रायव्हर तो. सो ताका ती तो येतालो गाडी व्हरपाक भितर गॅरेजीन ताका ती प्लेसी खबर आसल्यो. सो हेच्या पयलीं इन्सिडंट केल्लो तेणी बट कॅमेरा नासलो कळनासलो मनीस तोच म्हणून. सो कॅमेरा घातले आनी तो आयज सारको आमकां सांपडून दिलो. हां हां ऑन द स्पॉट सारको ताका धरलेलो आमी सगळ्यांनी. ओके.